कस्तुरी आकाश कालचो काळो सरून आता नव तेजाचो प्रकाश हे कस्तुरी नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या अस्तुरी कार्यावळीन समेस्त दर्शकांचे मनकाळजांतल्यान स्वागत. इश्टानो, सर्वसाधारण भुरग्यांक शिकोवप आनी विशेष भुरग्यांक शिकोवप हातूंत जमीन आसमानाचो फरक आसा अशें म्हणप अतिताय जावची ना. कित्याक तर विशेष भुरग्यांक शिकयतना तांकां घडयतना कितले त्रास अडचणी कश्ट लागतात हें त्या फिल्डांतलो शिक्षकच समजूंक शकता. ताणेंच ते त्रास काडिल्ले असतात आनी अशा शिक्षकाक इच्छाशक्ती बरोबर सहनशक्ती बी आसची पडटा. आज अशीच एक उत्कृश्ट शिक्षिका आमी तुमच्या भेटेक घेवन आयल्यांत, जिका 2025चो CM वशिश्ट गुरू पुरस्कार लाभिल्लो आसा. तांच्या उत्तम कार्या खातीर ह्या स्पेशल भुरग्यांक शिकोवपा खातीर घडोवपा खातीर तांणी पळय जें कार्य सुरू केलां त्या खातीर तांकां हो पुरस्कार लाभिल्लो आसा. तर अशी ही शिक्षिका आज आमच्या स्टुडियोन आमच्या बरोबर उपस्थित आसा. ती जावन आसा केशव सेवा साधना स्कूल फॉर स्पेशल चिल्ड्रन हांगची शिक्षिका. तांचें कार्य इतलें मोलादीक आसा की तांकां कितलेशेच अवॉर्ड पुरस्कार आतां पर्यंत फावो जाल्ले आसा. 2012 केळकर प्रतिश्ठान गोवा हांचे कडल्यान पुरस्कार, 2015 रोटरी क्लब ऑफ पणजी रिविएरा स्पेशल एड्युकेटर म्हणून एवॉर्डूय दिल्लो गेल्लो आसा. 2016 म्हापसा JCIचो सायलंट वर्कर एवॉर्ड, तशेंच आनी एक राष्ट्रीय पुरस्कारूय मेळिल्लो आसा, तो म्हणल्यार नवचारी शिक्षा रत्न पुरस्कार. तशे पुरस्कारांची यादी व्हडली आसतलीच, पूण आमकां तांचे कडेन संवाद सादपाचो आसा. कित्याक तर हें कार्य स्पेशल भुरग्यांक घडोवपाचें कार्य हें तांच्याच उतरांनी आयकुवप खूब गरजेचें. तेन्ना तांचें आमी स्वागत करुया. मंजिरी मॅडम, कार्यावळीन तुमचें मनकाळजांतल्यान स्वागत. आनी सगळ्यान पयलीं तुमकां हो CM वशिश्ट गुरू पुरस्कार पळय लाभिल्लो आसा ताज्या खातीर गोवा दूरदर्शनची टीम तशेंच सगळे गोंयकारांच्या वतीन हांव तुमचें मनकाळजांतल्यान सामकें तुमकां परबी दितां आनी फुडल्याय वाटचालीक खूब खूब शुभेच्छा. धन्यवाद. कार्यावळ सुरू करतना सगळ्यान पयलीं म्हजे इतलीच दर्शकांकूय बी अशी उत्सुकता आसतली की केशव सेवा साधना हें स्कूल कितें, ताजे बद्दल थोडक्यान म्हायती दिवची तुमी. केशव सेवा साधना स्कूल फॉर स्पेशल चिल्ड्रन बिचोलीम हे इंटॅलेक्च्युअली चॅलेंज किंवा आमी सामान्य भाशेन तांकां मतिमंद अशी म्हणटा. म्हणजे दिसपाक ही भुरगीं आमच्या भाशेनूच दिसता, पूण तांचो IQ बुद्ध्यांक जो आसा तो 70 पेक्षा सकयल आसता. आनी जशी रेगुलर स्कूल्स आसता तितून करिकुलम आसता, तसोच आमच्याय भुरग्यांक करिकुलम आसता. फक्त फरक इतको आसता की आमच्या भुरग्यांक नीड बेस्ड ट्रेनिंग, त्या भुरग्याची गरज क्षमता हे सगळे ओळखून आमकां तांकां ट्रेनिंग दिवचें पडटा. तितून पर्सनल स्किल्स म्हणजे स्वताची काळजी घेवप, तितून सादें एग्जाम्पल दिवपाचें जाल्यार कपडे घालप, दांत घासप. कित्याक ल्हान भुरगो आसता तेन्ना आई काळजी घेवूं शकता, बाबा काळजी घेवूं शकता, पूण व्हडलो जेन्ना भुरगो जातलो ताका ह्या समाजान एकटेच रावपाचें आसा आनी स्वताची काळजी घेवप, पर्सनल स्किल्स ह्यो खूब इम्पॉर्टंट. सो आमी पयलीं तेचेर फोकस करता. देन सोशल स्किल्स, समाजान कशें रावपाचें, कशें उलोवपाचें, टर्न टेकिंग घेवप किंवा थँक्यू, धन्यवाद म्हणप, कितें चुकलें जाल्यार सॉरी म्हणप, ह्यो सगळ्यो गोश्टी तांकां शिकयल्यो वता. कम्युनिकेशन स्किल्स, दुसऱ्या कडेन कशें उलोवपाचें हेच्या खातीर वेगवेगळ्यो थॅरपीजूय दिल्यो वता. आनी फंक्शनल एकाडेमिक्स म्हणजे आमी पळयलां की आमी ल्हानपणा पासून ग्रॅज्युएट जायसर, मास्टर्स जायसर खूब गोश्टी शिकता, पूण त्या गोश्टींचो एक्चुली डे टू डे लायफान कांय व्हडलोसो उपयोग जायना. आनी आमच्या भुरग्यांचो IQ किंवा तेंची क्षमता एकाडेमीक सेक्शनान कमी आसल्या कारणान
नांव बरोवप, पत्तो बरोवप, टायम सांगत, पयशांचें ट्रान्झॅक्शन, ह्यो ज्यो डे टू डे लायफान गजाली इम्पॉर्टंट आसा त्यो तांकां शिकयता. फॉर एग्जाम्पल पब्लीक प्लेसीन गेल्या उपरांत आतां जर टॉयलेट सोदपाचो आसा जाल्यार बाबा लेडीज टॉयलेट खंय आसा हें सोदपाक एक तर विचारपाचें, किंवां आमी तांकां सायट रिडींग शिकयता, लेडीज खंय बरयला आसा तें पळय. आनी हळू हळू कालांतरान हीं भुरगीं वेवस्थीत ट्रेन जाता. एकदां 18 वर्सां जाल्या उपरांत मागीर आमी तांकां वोकेशनल ट्रेनींग सेक्शनान घालता. थंय तांकां राखयो करप, पणट्यो रंगप ह्या सारक्यो गोश्टी शिकयल्यो वता. आनी ह्या प्रॉडक्ट्सांचो आमी वेगवेगळ्या कंपनींनी, NGOनी वचून सेल करता. आनी जे कितें पयशे मेळटा ते भुरग्यांक स्टायफंड म्हणून दिता, जेणे करून ही भुरगीं स्वावलंबी जावूं शकता. हे केशव सेवा साधना स्कुलाचे फंक्शनिंग. आता म्हाका एक सांगात की हेर स्कुलां म्हणजे सर्वसाधारण भुरग्यांक शिकयता ती स्टँडर्ड बी आसता, म्हणजे बरोबर. 1st to बरोबर. 10th पर्यंत बी. तुमच्या शाळेनूय एकाडेमिक्स चलता? हय, तें चलता हय सायमल्टेनियसली? हय तें चलता. म्हणजे तेंच हांवें तुमकां सांगलें की फंक्शनल एकाडेमिक्स म्हणजे डे टू डे लायफान जे एकाडेमिक्स आमकां गरजेचे आसा, मोबायल नंबर खबर आसपाक जाय, नंबर्स बरोवपाक खबर आसपाक जाय, हें शिकयता. आनी जशें रेगुलर स्कुलांनी 1st, 2nd, 3rd स्टँडर्ड आसता, एक्झॅक्टली आमच्या स्कुलान प्री प्रायमरी, प्रायमरी, सेकंडरी, प्री वोकेशनल आनी वोकेशनल अशी कॅटेगरी आसता. आनी जी सामकी सिवियर भुरगीं आसा, सिवियरली रिटार्डेड, प्रोफाउंडली रिटार्डेड जेंकां आमी म्हणटा, ती भुरग्यांचो एक सेपरेट क्लास आसता, ताका केअर ग्रूप म्हणटा, जेंकां खूब काळजीची गरज आसता आनी ज्यांचो प्रोग्रेस आय विल से की खूब लिमिटेड आसता प्रोग्रेस, आनी तांकां काळजीची कायम गरज आसता. आता गेली 20 वर्सां तुमी ह्या क्षेत्रान आसा, तेन्ना तुमी जॉयन जाल्ली आनी आतां हातूंत कितें डिफरन्स दिसता तुमकां? आसतलोच डेवलपमेंट? खूब फरक जाणवता, कित्याक 20 वर्सां पयलींचो जर ओवरऑल भुरग्यांचो पळयली स्थिती जेन्ना ती आमच्या कडेन येयल्ली, काही भुरगीं आसा ती तांकां म्हणजे अशी आय टू आय कॉन्टॅक्ट सुद्दां दिनासली, नांव सांगपाक कळनासलें, पर्सनल स्किलूय कांयच डेवलप नासल्यो. पूण आयज म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की आयज ती भुरगीं 20 वर्सां नंतर तांकां सिस्टमॅटीक ट्रेनींग दिल्ल्या कारणान आयज ती नॅशनल लेवलाचेर वचोन स्कुला खातीर बक्षिसां घेतलेली आसा. त्याच बरोबर काही भुरगीं आमची आफ्टर 18 इयर्स आनी तांकां योग्य ट्रेनींग मेळ्ळ्या कारणान वेगवेगळ्या सॅक्टरांनी काम सुद्दां करूं लागलेली आसा. सो दीज आर द बिगेस्ट अचिवमेंट. आनी सगळ्यान प्लस पॉयंट कितें स्पेशल स्कुलाचो, तांकां 1-to-1 एटेन्शन मेळटा. एका क्लासीन 8 भुरगीं आनी एक टीचर आसता, ताका लागून तांकां वेवस्थीत टिचरीक शिकोवंक मेळटा. वेरेज रेगुलर स्कुलान 40 भुरगीं आसतात, थंय तांकां जाय तशें एटेन्शन मेळना. आनी हांगासर ओवरऑल पेरंट्सांचोय सपोर्ट आमकां मेळटा. होम बाउंड प्रोग्राम आमी करता, होम विजिट्स करता. त्याच बरोबर वेगवेगळ्यो थॅरपीज, काही भुरग्यांक चलपाक प्रॉब्लेम आसता, सेन्सरी इश्यूज आसता, उलोवपाक येना. सो ह्या भुरग्यां खातीर आमच्या स्कुलान थॅरपी रूम सुद्दां आसा, थॅरपिस्टूय आसा. सो सायमल्टेनियसली ते सुद्दां मेळटा तांकां. म्हणजे तुमी स्टडी करतात की हाका कितें हय, जाय, एक्झॅक्टली बरोबर. आनी त्या प्रमाणे तांकां एड्युकेट करता. तुमी एज अ स्पेशल एड्युकेटर जावचें म्हणून तुमकां केन्ना दिसलें आनी ह्या क्षेत्रान कशी चल्ली हो प्रवास जाणून घेवया? 12वी जाल्या उपरांत मनान खंय तरी आसलें की समाजाक उपयोगी अशें कितें तरी करतलें हांव. 12वीचो रिजल्ट जाल्या उपरांत हांव पेपर अशें सहज वाचतालें. हांवें हेडलायन्स वाचली की विशेश भुरग्यांक शिकोवपा खातीर लोकविश्वास फोंडा हांगासर एक डिप्लोमा स्टार्ट जाता. सो ती हेडलायन वाचल्या उपरांत मनान उत्सुकता जागृत जाली की विशेष भुरगीं म्हणजे कितें म्हणून हांवें ती फूल न्यूज वाचली. आनी अचानक म्हाका उत्सुकता दिसपाक लागली की हें कितें आसा तें चवकशी तरी करया. बाबा येयल्या उपरांत हांवें बाबाक म्हटलें की असो कितें तरी नवीन कोर्स गोव्यान जाता आनी तितून मेन्शन केल्लें की ह्या भुरग्यांक शिकोवपा खातीर आमकां टिचर्स महाराष्ट्रांतल्यान हाडचे पडटा, गोव्यान ना टिचर्स. हांवें बाबाक म्हटल्या उपरांत बाबान म्हाका म्हटलें ओके तुका इंट्रस्ट आसा जाल्यार एटलीस्ट आमी वचून चवकशी तरी काडया. सो हांव आनी बाबा पयलीं फोन केलो तांकां. तेंच्यांनी सांगलें फोनार इतकें इन्फॉर्मेशन सांगप पॉसिबल ना, तुमी पर्सनली या, कित्याक तुमचो पयलोच फोन येयला आमकां एन्क्वायरी खातीर. म्हाका खूब बरें दिसलें की तेंच्यांनी आफयलें म्हणून आमी स्वता लोकविश्वासान गेली, विजीट केली. थंय ती कॉर्डिनेटर आसली स्मिता आसाय मॅडम म्हणून. तिणें आमकां स्कूल विजीट करून दाखयलें, भुरग्यांचें लेवल कशें कितें आसता तें सांगलें, कोर्स कसो आसतलो आनी हाव दीस डिप्लोमा इन स्पेशल एज्युकेशन वो रेगुलर DED जें आसा तेच्या पेक्षा कसो वेगळो आसा हें सगळें तिणें म्हाका सविस्तर सांगलें.
आनी लास्ट म्हणपा लागली तूं पयलेच भुरगे किंवा पयलेच स्टुडंट न्यूज घालून जवळ जवळ 20 दीस जाले अजून आमच्या कडेन एन्क्वायरी कोण येवं नासले तूं पयले भुरगे आमच्या कडेन येयला सो आमकां तुज्या कडल्यान खूब अपेक्षा आसा पूण त्याच बरोबर हो कोर्स जॉयन करतना चॅलेंजीस कितें आसतल्यो त्योय समजून घे आनी विचार कर अशें म्हणून तिणें म्हाका सांगलें मॅडमीन. आमी घरा कडेन येयले आनी आमी डिस्कस करतालीं. 1-2 दीस जाले बाबान म्हाका विचारलें की तुजें मत कितें, तुका कितें करपाचें अशें दिसता. तेन्ना खंय तरी मनांतल्यान म्हाका अशें दिसपाक लागलें की ना म्हाका होच कोर्स करपाक जाय. आनी बाबा म्हणपा लागले तुका कितें, तुका दिसता जमतलें अशें. हांवें म्हटलें खंय तरी म्हाका भितुरल्यान मनांतल्यान दिसता की हय हें म्हाका जमतलें आनी हांवें हें करचें. कित्याक रेगुलर भुरग्यांक सगळींच शिकयता पूण खंय तरी म्हटलें देवाच्याय मनान इच्छा आसतली की हांवें ह्या फिल्डान जॉयन जावचें म्हणून जस्ट म्हाजी 12वी जाल्या उपरांत हो कोर्स गोव्यान स्टार्ट जाला. बाबान म्हटलें तुजें जर डिसिजन फर्म आसा वी आर विथ यू गो अहेड. आनी म्हाज्या पेरंट्सांनी म्हाका सपोर्ट केलो आनी हांवें रोखडेंच एडमिशन घेतलें. आय वॉज द फर्स्ट पर्सन टू टेक द एडमिशन. सो थंयच्यान म्हाका जो सपोर्ट मेळ्ळो फॅमिलीचो तो आज पर्यंत आसा आनी म्हाका दिसता त्याच खातीर हो म्हाजो जो सक्सेस आसा वेगवेगळ्यो अचिवमेंट्स आसा त्यो पॉसिबल जाल्यो. हो प्रवास तसो सोंपो न्हय. सर्वसाधारण स्कूल आनी स्पेशल स्कूल हातूंत सामको वास्ट डिफरन्स आसा. चॅलेंजीस कसल्यो फेस करच्यो पडटा अजून तुमकां, म्हणजे पयलीं खूब पडटाल्यो जायत आतां कश्यो? चॅलेंजीस म्हणजे कितें जाता भुरगीं एक तर त्या भुरग्यां कडेन संबंद रॅपो बिल्डींग जें आमी म्हणटा टिचींग फिल्डान खूब इम्पॉर्टंट आसा. तेंची मनां जिंकप सो तुमकां तेंच्या लेवलाचेर येवन विचार करचे पडटा. रेगुलर स्कुलान कितें जाता बोर्डाचेर बरयलें बरयात हें कॉपी करात. जरी 8 भुरगीं क्लासीन आसली प्रत्येकाचो मायंडसेट त्या टायमार वेगळो वेगळो आसता. हांवें तुमकां म्हटलें की तांकां बेजीक एकाडमिक्स आमी शिकयता पूण एका क्लासीन 8 भुरगीं आसल्या उपरांत प्रत्येकाचे लेवल वेगळे वेगळे आसता. सो एका भुरग्याक जर हांव नांव बरोवपाक शिकयता दुसरो कदाचित निकतो स्क्रिबलिंग करता आसतलो किंवा पेन्सील हातीन धरता आसतलो. सो प्रत्येकाचे प्रॉब्लेम्स प्रत्येकाची गरज ओळखून आमकां तांकां टॅकल करचें पडटा. तुमकां हो पुरस्कार वगीच मेळूं नासतलो. तुमी कितें तरी इनोवेटीव घाला. तुमच्या कडल्यान खुबशे कितें तरी प्रयत्न जाले आसतले. कसले उपक्रम तुमी हाताळ्ळे? जेन्ना शाळा हांवें जॉयन केली 2005 हांव आनी एकटी टिचर अश्यो दोगीच टिचरी थंय आसल्यो. सो म्हाका खबर आसलें की फूल जबाबदारी म्हाजेर आसा आनी मेळटा ती ऑपॉर्च्युनिटी घेवपाची म्हाजें एकूच ध्येय आसलें. कित्याक स्कूल नवें आसलें जशें हांव नवें आमचें 2004 ऑक्टोबर 2004 स्कूल एस्टाब्लीश जाल्लें. सो हांव प्रत्येक कॉम्पिटिशना कडेन एक संदी पळयतालें. कित्याक जेन्ना स्कूल नवें आसता भुरग्यांक खूब भायर व्हरपाची गरज आसता एक्सपोजर. आमची भुरगीं चडान चड भायर व्हेल्या उपरांत एक्सपोजर दिल्या उपरांत शिकता हें म्हाका खबर आसलें. सो प्रायज मेळटलें ना मेळटलें हो वेगळो विशय पूण हांव म्हाज्या मॅनेजमेंटाक सदांच सांगतालें कसलेंय कॉम्पिटिशन येवं हांव म्हाज्या भुरग्यांक थंय व्हरतलें. मागीर तें सिंगींग आसूं डान्स आसूं. एक्चुली स्पोर्ट्स हो म्हाजो विशय न्ही म्हणजे ल्हानपणा पासून खेळा कडेन व्हडलेशें म्हाजें आकर्शण नासलें पूण तरीही म्हाज्या भुरग्यांक खंय तरी प्लॅटफॉर्म मेळचो म्हणून स्पोर्ट्सानूय तांकां हांव जें कितें म्हाजें नॉलेज आसा स्किल्स आसा ते यूज करून तांकां ट्रेनींग दिवन वेगवेगळ्या कॉम्पिटिशनांनी हांव व्हरतालें. सुरवातीक रोखडेंच यश येयलें अशें ना पूण भुरगीं भायर व्हेल्या कारणान शिकलीं. तेंचे जे लर्निंग सोशल स्किल्स म्हणा बाकी एटिकेट्स ती खूब शिकपाक लागली. आनी ओवरऑल पळोवपाक गेल्यार डान्स आसूं म्युजीक आसूं सिंगींग पीटी किंवा स्पोर्ट्स आसूं सगळ्या गोश्टींनी हांव तांकां ट्रेनींग दितालें आनी वेगवेगळ्या कॉम्पिटिशनान व्हरतालें. तितून खास उल्लेख असो म्हणजे म्हाका दिसता की बालश्री पुरस्कार सर्कुलर येयलो तेन्ना डिस्कशन जालें. म्हाज्या मनान खंय तरी तेन्नाय विचार येयलो थंय स्पेशल कॅटेगरी अशें कांयच मेन्शन नासलें पूण खंय तरी मनान येयलें की हांवें एक हो चान्स घेवचो. सो हांवें म्हाज्या मॅनेजमेंटाक विचारलें की बरोबर आसा आज पर्यंत खंयचेच स्पेशल वो कॉमन टर्म जाता खूब व्हडलो किंवा दिव्यांग हांव इंटलेक्च्युअली चॅलेंज म्हणटा कित्याक आमची भुरगीं मतिमंद वो क्लियर जावपाक लागून. सो अजून पर्यंत गोव्यातल्यान कोणूच वचोंक नासलो आनी कोणीच रिस्क घेवं नासली किंवा चॅलेंज घेवं नासलें. म्हाज्या मनान खंय तरी येयलें की हांवें हो प्रयत्न नक्कीच करचो. यश मेळप न मेळप देवाच्या हातांत. सो हांवें मॅनेजमेंटाक म्हटलें की म्हाका आमच्या विभाग थंय व्हरपाचें आसा. मॅनेजमेंटान डायरेक्ट सांगलें की तुका जर टिचर कॉन्फिडन्स आसा यू गो अहेड आमचो तुका फूल सपोर्ट आसा.
आणि जेन्ना लेटर म्हणजे कशें जाता एक एकदां आमी लेटर खूब येता न्ही डिपार्टमेंटाची, ज्या दिसा लेटर आमकां तें लेट मेळ्ळें आनी आमच्या हातीन फक्त 2च दीस आसले. मागीर जेन्ना मॅनेजमेंटा कडेन हांव उलयलें, सर म्हणपा लागले 2च दीस आसा, कितें जातलें 2 दिसान? हांवें म्हटलें 2 दिसान खूब कितें जावं शकता. पयलीं पेरंट्सांक कन्विन्स केलें, फोन केलो आनी सांगलें अशें अशें आसा. पेरंट्सांनी फूल सपोर्ट दिलो. टिचर तुका जर दिसता न्ही तूं चल आमी तुज्या वांगडा आसा म्हणून आमी फॉर्म भरून बाल भवनान दिलो. फुडें कांयच आयडिया ना कशें कितें कॉम्पिटिशन आसता तें. तरी म्हटलें तयार करया, विभाची हळू तयारी चालू केली. मेन म्हटलें गाणें, मोनोलॉग, 1-2 डायलॉग उलोवपाक तेका शिकयलें. रोकडोच आमकां चड टायमूच मेळना, 8 दिसाच्या भितून फर्स्ट रावंड येयलो. हांवें मनान म्हटलें की म्हाका टायमूच मेळना तयारी करपाक जाय तशी आनी कांयच आयडिया नासली कशें कॉम्पिटिशन आसता, कशें रावंड्स आसता. पूण देवाच्या हेणी व्हेलें थंय कॉम्पिटिशनाक आनी पळयलें तेचो फर्स्ट रावंड जालो, सिंगींग जालें, मागीर तेका मोनोलॉग करपाक लायलो आनी थोडे प्रश्न विचारले. ती म्हणपा लागली जे ज्युरी आसले आतां थर्ड रावंड जातलो तो क्वेश्चन आन्सर. तेन्ना म्हाजी खूब घालमेल जाली की आमच्या भुरग्यांचें कशें शिकयलां तितकें ती द बेस्ट करता, पूण अचानक एक 10 मनशां तांकां अचानक क्वेश्चन विचारतलीं आनी हें म्हटलें विभा फर्स्ट एक्सपिरियन्स तेचो कशें आन्सर करतलें. आमकां सुद्दां खूब टेन्शन येता न्ही कोणूय अशें क्वेश्चन विचारतलो म्हटल्यार. आतां देवा म्हटलें हे विभा कशें आन्सर करतले. पळयता जाल्यार त्या ज्युरी मेंबर्सांनी ताका जे क्वेश्चन विचारले विभान खूब सुंदर प्रकारे आन्सरां दिली. म्हणजे त्याच्या बुद्धीच्या क्षमते प्रमाणे तेणी जे जे विचारले सगळीं आन्सरां व्यवस्थीत दिली. आनी जवळ जवळ 4 दिसांनी रिजल्ट येयलो की विभा सिलेक्ट जालें म्हणून. आमकां सगळ्यांक खूब आनंद जालो. आनी देन बाल भवनान आमकां सेशन्स आसले की फुडले रावंड्स कशे आसतले. सो एक एक टप्पो पार पडत आमी राजकोट गेली. थंयसरूय सुंदर जालो परफॉर्मन्स विभाचो. राजकोटांतल्यान दिल्ली आनी दिल्ली अशेंच रावंड्स आसले, जवळ जवळ 4-5 दीस रावंड्स चलताले, मेगा ऑडिशन्स आसताले थंय. ते सगळे पार पाडून 2012 विभाग बालश्री पुरस्कार मेळ्ळो. आतां पेरंट्साचो अप्रोच कोणाकच दिसना न्ही आपल्या भुरग्याक स्पेशल स्कुलान घालचें, तांच्या पाळी आयले घालपाची. पूण सादारण स्कुलान सर्वसादारण स्कुलान घालचे परस हांगा घालप हें खूब म्हत्वाचें आसा, कित्याक थंय ती टायम वेस्ट करतली ओगीच. त्यातून कसो आसा पेरंट्साचो अप्रोच आनी तुमी कशें कावन्सिलींग करतात? 20 वर्सां पयलींचो काळ आनी आतांचो हितून खूब जमीन आसमानाचो फरक आसा. जेन्ना बिचोले स्कूल स्टार्ट जालें पेरंट्स विचारताले कित्याक गरज आसा असल्या स्कुलांची, कितें गरज आसा, ही भुरग्यांनी कितें करतली, असो एप्रोच एक आसलो. इनफॅक्ट जेन्ना आमी सर्वे करपाक वयताले आमचे कडेन लिस्ट आसतालें हातीन की ह्या घरान स्पेशल भुरगे आसा, पूण आमी डायरेक्ट डिस्क्लोज करूं शकनासले. आमी वयताली की ना आमकां जस्ट आमी सर्वे करपाक येयल्या, सो तुमच्या घरान भुरगे आसा अशें कळ्ळां, सो स्कुलान घातल्यार फायदो जातलो स्पेशल स्कुलान. काही पेरंट्स डायरेक्ट सांगताली आमकां ताका कांयच खंयच घालपाचो ना, तो घरान आसा तो बरो आसा. काही पेरंट्स सांगताली ना तो रेगुलर स्कुलान वयता न्ही, आमची व्हडली अपेक्षा ना, तेणी त्या स्कुलान गेल्यार जाता, घरा कडेन येवन आपलें कितें तें केल्यार पुरो, आमकां कांयच अपेक्षा ना. पूण आयज काळ बदल्लो, आयज अवेरनेस जाला, सेन्सिटायजेशन जाता, तेका लागून पेरंट्स इजिली एक्सेप्ट करता आनी स्कुलान घालता. तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा रेगुलर स्कुलांतले टिचरींक सुद्दां. तांकां जर दिसलें की एखादो भुरगो फाटीं आसा किंवा ह्या भुरग्यां पेक्षा वेगळो आसा, त्यो टिचरी तांकां व्यवस्थीत गायड करता, तांकां IQ टेस्टिंगाक धाडटा, आमकां आमचो फोन नंबर तांकां दिता, आमकां आपयता गायडन्स दिवपाक, टिचर तुमी ह्या पेरंटा कडेन उलया, आनी कन्विन्स केल्या उपरांत ती IQ टेस्टिंग सगळो प्रोसिजर करून एडमिशन घेता. आनी खूब बरो आतां एक पॉझिटिव्ह चेंज जावपाक लागलेलो आसा. ही एक बरी गजाल. हय, हांगाच वदळ तुमी विभाचें सगळं हें सांगलो अचिवमेंट. हांवें आयकलां की तुमचें एक उडान म्हणून उपक्रम आसा, ताजे बद्दल थोडें सांगचें. जशें हांवें तुमकां सांगलें की सगळ्या कॉम्पिटिशनाक हांव व्हरतालें आनी गोव्यान जवळ जवळ 24 स्पेशल स्कुल्स आसा, सो प्रत्येक स्पेशल स्कुलाचें सिंगींग कॉम्पिटिशन, ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन, नाटक कॉम्पिटिशन अशी जाताली. आनी हळू कालांतरान आमी नंबर 1चेर पावली. डे 1 आसलो की आमी फक्त पार्टिसिपेशन टोकन घेवन येताली, तो काळ हळू बदलून फर्स्ट प्रायज, सेकंड प्रायज प्रत्येक कॉम्पिटिशनान आमची भुरगीं घेवन येवपाक लागली आनी म्हाका खूब बरें दिसता. पूण मनाक तितून समाधान मेळनासलें की शेवटी म्हटल्यार आमची भुरगीं वयता खंय स्पेशल स्कुलाच्या कॉम्पिटिशनाक वयता, थंय पेरंट आसता, टिचरी आमीच आसता, भुरगीं स्पेशलूच आसता, प्रायज घेता येता, खंय तरी लिमिटेशन्स येता.
हे टॅलंट जे आसा ते भायर पावपाक जाय. सो हांवें विभाग आसूं किंवा काही भुरग्यांक रेगुलर स्कुलाची जी कॉम्पिटिशन जाता, स्तोत्र पठण म्हणा किंवा सिंगींग म्हणा, मोनोलॉग कॉम्पिटिशन, तितून व्हरपाक सुरवात केली. सुरवातीक अशे येताले कमेंट्स, कितें तूं सगळी कडेन तांकां व्हरता, तेंचो बाबड्यांचो मूड ऑफ जातलो, तांकां प्रायज मेळचें ना, नॉर्मल भुरग्यां वांगडा खंय ती कॉम्पीट करतली, कित्याक इतकें करता. पूण म्हाजो गोल कितें तरी वेगळोच आसलो. म्हाका प्रायज मेळप हो गोल नासलो. त्या भुरग्यांक पळोवन म्हाजी भुरगीं जी आसा ती तितकी डेवलप जातली, खंय तरी तांकां पळोवन सोशल स्किल्स म्हणा किंवा कॉन्फिडन्स लेवल आसा हो तेंचो वाडचो, हो म्हाजो उद्देश आसलो. आनी ह्या एक्सपेरिमेंटानूय म्हाका खुबसो सक्सेस मेळ्ळो. आमी जी स्पेशल भुरगीं म्हणटा, विभा हळू हळू कॉन्फिडन्स लेवल तेचो इतको इम्प्रूव जालो ह्या सगळ्या कॉम्पिटिशनांनी पार्टिसिपेट करून. म्हाका एका जजान सांगलें की आमच्या क्रायटेरियान बसना म्हणून आमी ताका प्रायज दिवं शकना, पूण रेगुलर भुरग्या इतकेंच ते बरें आसा किंवा ताका इतकोच कॉन्फिडन्स आसा. स्टोरी तेणी त्याच भुरग्यांक इतकी बरी सांगलेली आसा. हळू हळू खंय तरी रेकॉग्निशन मेळपाक लागलें. ज्युरी मेंबर्स ऑर्गनायझर्सांक सांगपाक लागले की तुमी त्या भुरग्यांकूय इनवॉल्व करा. आनी हो खंय तरी म्हाका दिसता एक सक्सेस जावपाक लागलो, एक अवेरनेस आनी चेंज जावपाक लागलो. पयलीं जे ऑर्गनायझर्स आसले तांकां म्हाका रिक्वेस्ट करची पडटाली, आसूं सर विभाग एक गाणें म्हणूनय तुमच्या कॉम्पिटिशनान, म्हाका प्रायज नाका, खंयच उल्लेख करनाका की ते स्पेशल स्कुलांतले आसा, स्पेशल कॅटेगरींतले आसा. ना मागीर बाकीच्यांचेर इनजस्टीस जातलो, रेगुलर स्कुलांतली भुरगीं न्ही ती, ताका कशें आमी प्रायज दितले. म्हाका म्हटलें प्रायज नाकाच, ताका जस्ट एक प्लॅटफॉर्म दिया. अशें केल्या उपरांत हळू हळू एक हें जालें, ना घेवन या तुमी भुरग्याक, हाडा तुमी, एक कित्याक दोन सुद्दां हाडल्यार जाता. आनी एक खंय तरी पॉझिटीव चेंज जावपाक लागलो. तरी खंय तरी समाधान नासलें, हांकां कितें तरी अजून एक प्लॅटफॉर्म जाय दिवपाक. आमच्या भुरग्यांचे टॅलंट्स फक्त शाळे पुरती मर्यादीत उरता. आनी खंय तरी मनान येलें की म्हाका गायनाची आवड आसा, सो ही गायनाची आवड आनी तेंची कला एकत्र करून कितें तरी करचें म्हणून हांव गेली जवळ जवळ 10 वर्सां तरी सतत फाटल्यान आसलें कितें करचें, एक ग्रूप करचो. पूण गोव्यान म्युझिशियन्स खूब बिजी आसता आनी ह्या भुरग्यांक कंटिन्युअस प्रॅक्टीस जाय पडटा, सो तें पॉसिबल नासलें. परत खंयचे प्रोजेक्ट करपाचो म्हटलं की फंड्स येयले. आदींच म्हाज्या म्हणजे ह्या भुरग्यांचे प्रोग्राम सुरवात करतना आदींच खंयच्यान हांव फंड्स अरेंज करूं. सो विचार केलो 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 खूब जाणांक एप्रोच केले. ना म्हणजे तुजो कन्सेप्ट बरो आसा पूण प्रॅक्टिसीचे कशें करतले, आमकां लिमिटेशन्स आसा, आमी सदां येवं शकना, अशें सगळें हें केल्या उपरांत हांव एका कन्क्लुजनाक पावलें की जें आसा तितूंतल्यान करया. आनी म्हाज्या तकलेन अचानक अशें रातचें येयलें की कारोके ट्रॅकाचेर प्रोग्राम करून तरी पळोवया. आनी हांवें प्रॅक्टीस स्टार्ट केली. भुरग्यांची स्कुलान कितें आसा, पेटी तबल्याचेर म्हणप खूब सोंपें किंवा इजी. आनी ह्या भुरग्यांक ट्रॅकाचेर गावप आदींच डिफिकल्ट, आमच्या सारक्यांक डिफिकल्ट, हेंच्यांनी तें करप आनी डिफिकल्ट. पूण स्कुलान प्रॅक्टीस केल्या उपरांत जाणवलें म्हाका जें कठीण आसा आमी म्हणटा तें आमच्या भुरग्यांनी इजिली पिकअप केलें. सो म्हटलें बरें आसा, एक ग्रूप केलो. म्हटलें कोण कोणाक घेवया. पेरंट्सांक पयलीं विचारलें, कित्याक युजली जे प्रोग्राम आसता ते सगळे सांजचे जाता, गायनाचे जे कार्यक्रम जाता. पयलीं मॅनेजमेंटाक विचारलें की सर म्हटलें म्हाज्या मनान असो असो विचार आसा. मॅनेजमेंटान म्हाका पयल्या धपक्याक सांगलें तूं कितें तरी आउट ऑफ द वे करपाक सोदता, गो अहेड, आमचो फूल सपोर्ट आसा. ह्या सगळ्या हातून पुरस्कार मेळ्ळो, कितें फिलींग जाली तुमची? फिलिंग्स कितें आशिल्ली पुरस्कार मेळटकच आनी श्रेय कोणाक दिता तुमी? ऑफकोर्स पुरस्कार मेळ्ळ्या उपरांत खूब आनंद जालो, कित्याक खूब मानाचो असो पुरस्कार. आनी श्रेय म्हणपाक गेलें जाल्यार म्हाजे पेरंट्स पयलीं, म्हाजी फॅमिली मेंबर्स, मॅनेजमेंट, शाळेचे कमिटी मेंबर्स, टिचींग नॉन टिचींग स्टाफ, भुरगीं आनी तेंचे पेरंट्स. आनी हे वेलविशर जे हांवें तुमकां सांगलें डे वनाच्यान जे म्हाज्या वांगडा जोडलेले आसा, हेचें श्रेय म्हाज्या सक्सेसाच्या सगळ्यांक वयता. वता वता आमच्या दर्शकांक एक ल्हानसो संदेश दिवचो. सी अवर एबिलिटीज अँड नॉट द डिजेबिलिटीज, इतकेंच हांव म्हणटा. कित्याक आमच्या भुरग्यां कडेन खुबश्यो क्षमता आसा. तांकां योग्य मार्गदर्शन, मोटिवेशन मेळ्ळें जाल्यार ती कितेंय करूं शकता. आयज आमी आतां टीम उडानाचें पळयलां, तितून खास सांगेन दिसता की गेल्या वर्सा अयोध्या सुद्दां भुरगीं वचून नॅशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हितून ती पार्टिसिपेट जाली. तेन्ना हांवें जस्ट एक एक्सपेरिमेंट म्हणून केल्लो, पूण म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की थंयसरूय विभाग 2nd प्रायज मेळ्ळें, रुद्रेशाक 2nd मेळ्ळें आनी यशाक 3rd प्रायज मेळ्ळें.
आनी आयज ती एशियन चॅम्पियनशीप जी नेपाळ जावपाची आसली तेकाय क्वॉलिफाय जाला. सो आमची जी स्पेशल भुरगीं आसा किंवा दिव्यांग भुरगीं आसा ती कांय करूं शकना अशें ना. बरें. तांकां मोटिवेशन जाय, तांकां ट्रेनींग जाय आनी आमच्या ह्या समाजान तांकां एक्सेप्ट करपाची गरज आसा. वयता वयता हांव इतकेंच सांगूं शकता की आतां जसो टीम उडान आसा, आमी व्हडले व्हडले सेलेब्रिटी आफून प्रोग्राम करता. तुमी जर तुमच्या सेलेब्रेशनाक, ऑफकोर्स आतां पर्यंत 30 अनुभव आसा म्हाका 30 शो केलेल्याचो. सार्वजनीक गणेशोत्सव आसूं, नवरात्र आसूं, आमकां खास आफयता प्रोग्राम करपाक. असोच लोकांचो जर सपोर्ट मेळ्ळो ही भुरगीं डे टू डे प्रॅक्टीस करून करून आनी इम्प्रूव जातली. तशेंच ही भुरगीं स्पेशल स्कुलान वेगवेगळे प्रॉडक्ट्स करता. आमी बर्थडे आसूं आनी कितें आसूं गिफ्टां व्हडलीं व्हडलीं हाडटा आनी दिता. बरोबर. पूण जर हे प्रॉडक्ट स्पेशल स्कुलांतल्यान आमी विकत घेतले जाल्यार तांकां एक उत्पन्नाचें साधन मेळटलें. सो तशेंच एक आतां आमी बर्थडे सेलेब्रेट सादें म्हटलें जाल्यार आमी भायर वयता हॉटेलान करता. तो थंय सेलेब्रेट न करता ह्या भुरग्यां वांगडा केलो. आपल्याक कितें आमी जे बजेट आसा भायर मोडटली ते जर एखाद्या स्पेशल स्कुलाक दिले, मदत केले, तेंचे एटलिस्ट तितके तरी एक एक्टिविटी खंयच्या प्रोजेक्टाक हातभार लागू शकता अशें म्हाका दिसता. सो शेवटी ही भुरगीं म्हणजे वेगळी न्ही, समाजाचोच भाग आसा. सो सगळ्यांनी फक्त स्पेशल स्कूल करतले किंवा गव्हर्मेंट करतले तेंच्या खातीर अशें न करता सगळ्या समाजान जर विचार केलो की आपूण ह्या भुरग्यां खातीर कितें करूं शकता आनी हांवें जशें सजेशन्स दिला तितूंतले काही गोश्टी जर करूं शकता जाल्यार नक्कीच करचें, जेणे करून ही भुरगीं चडान चड स्वावलंबी जातली आनी तेंच्या जिवनान आनंद येतलो अशें म्हाका दिसता. मंजिरी मॅडम, तुमचे कडेन खूब उलयत रावनशें दिसता, पूण निरोप घेवपाचो वेळ आयला तेन्ना दूरदर्शनच्या वतीन, सगळ्यांच्या वतीन, प्रेक्षकांच्या वतीन हांव तुमकां मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच तुमकां फुडेंय बी बरी इच्छाशक्ती, बरी सहनशक्ती, एनर्जी दिवन तुमचे कडेन बरें आनी बरें कार्य जावचें अशें देवा लागीं मागता. परत एकदां धन्यवाद, देव बरें करूं. म्हाकाय तुमी हांगा गोवा दूरदर्शनाचेर खास आफयले आनी म्हाज्या कडल्यान हो म्हाजो प्रवास जाणून घेतलो त्या बद्दल संपूर्ण टीमचे हांवूय धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू. इश्टानो, अशीच आमी आनिकूय पुरस्कार मेळिल्ल्या शिक्षकांक तुमच्या मुखार घेवन येतलीं तेन्ना पळयत रावात गोंय दूरदर्शन, पणजी दूरदर्शन. धन्यवाद.